गोंयांत एक खर समस्या निर्माण जाल्या ती म्हळ्यार भटकी गोरवां, खास करून दिवचलच्या नानोडा आनी दोडामार्ग रस्त्यार बशिल्ली गोरवां अपघातांक कारण जातात। हो प्रश्न सोडोवपा खातीर सरकारान हाचेर खर कारवाय करपाची मागणी थळावे करतात। पळयात महेश गोवेकाराचो रिपोर्ट। आमी पळयतात की सगळेच कडेन आमकां स्ट्रे कॅटल्स जी भटकी गोरवां आसतात ती आमकां दिश्टी पडटा। हांगा लाटंबरसे पंचायतीन लाडपे तशेंच नानोडा ह्या वाठारांत खुबश्या जाग्यांचेर गोरवां रस्त्यार बसलेले आमकां दिसतात। ताका लागून खुबशे एक्सिडेंटूय जाता आनी थोडे कडेन लायटी नासल्या कारणान रातची गोरवां आसतात, त्या खातीर एक्सिडंट जावन कोणाचो जीव वचपाची शक्यता आसता। आतांच पंचायतीन हो इश्यू आयिल्लो आनी लोकांनी ताचेर विशय काडलेलो की अशे गोरवां बसता आनी जे गोरवांचे ओनर आसा ते फक्त दूध काडपाच्या टायमारूच तांकां घरा व्हरतात आनी ना तर तांकां रस्त्यारूच सोडून दितात। हो जो प्रॉब्लम आसा तो ऑल गोवा आसा, ताचेर सरकारान ठोस अशी कारवाय करपाक जाय। थोडी जी गोशाळा आसा ती केल्लेली आसा, पूण आतां तातूंत कितकीशी गोरवां वता ही खबर ना, कित्याक हे जो वाठार आसा तो गांवांत आनी हो रस्तो जो आसा तो दोडामार्ग फुडें बेळगांव वयता आनी हांगासर आतां रहदारी मोठ्या प्रमाणात वाडलेली आसा आनी अशी गोरवां जर बसली जाल्यार मोठो एक्सिडंट जावपाची शक्यता आसा। लाटफे एरिया म्हणल्यार दोडामार्ग टू बिचोली ह्या रोडाचेर सबंद रोडाक ठिकठिकाणी म्हणजे चड करून लाटफे देवळा लागीं, परत नेसले लागीं, परत पेट्रोल पंपा लागीं हे जे ठरावीक प्लेसीस आहा त्या प्लेसीचेर रातची अशी कंप्लीट रातची गोरवां बसतात, जेणे करून अशी बेवारशी आहा आनी त्या बेवारशी लोकांक असो इन्सिडंट जावंक शकता की कोणाचो प्राण वचूंक शकता, कोणी हें जावंक शकता, अशे इन्सिडंट जावन कितें तरी अपघात जावन कोणाक तरी डॅमेज जावंक शकता आनी तेच्या खातीर सरकारान कितें तरी प्रोविजन करून जी अशी गोरवां बेवारशी सोडलेली आहा तेचेर कितें तरी एक्शन घेवन हें करपाचें। गोरवां पोसतात पूण जतनाय घेवपाक जायना। फकत दूध काडपाच्या वेळार गोरवांक घरा व्हरतात खंय, ना जाल्यार गांवार सोडटा। ह्या भटकी गोरवांक लागून अपघातय जातात। सरकारान हाचेर दखल घेवन कितें तरी पावल उबारपाक जाय, थळावो विष्णू मळिकान मागला। जी रस्त्यार बदलले रातची म्हाका दिसता जवळ जवळ 100-200 तरी गोरवां सबंद गांवभर भोंवतात आनी ती अशी जी बेवारशी गोरवां आसतात ती जेन्ना हे जातात त्या टायमार ते दूध व्हरपा खातीर म्हणून तांकां सोदूंक येतात, नाल्यार हेरी ती त्या रिक्यांतात ते गोरवांक पळोवपाक येनात आनी ताका लागून लोकल लोकांक आहा तेचो तो खूब त्रास जातात। त्याच बरोबर जे व्हेहिक्युलर ट्रॅफिक आहा हेजे व्हडले इन्सिडंट जावंक शकता आनी ताका लागून कितें तरी हेचेर एक्शन गव्हर्मेंटान घेवची आनी त्या गोरवांचो बंदोबस्त करचो। गोवा 365 खातीर महेश गोवेकार, गौतमी गांवकार आनी मुझैब शेख।